आज हांव मुद्दाम पळोवपाक आयला ते दापोडे गांवांत भितर म्हणजे भाटी पंचायतीचो एक गांव आसा दापोडे म्हणून. ज्या दापोडे गांवांत आमच्या धरणा खातीर जमीन दिली, विस्थापिती जाले, कांय प्रमाणात धरणाक बुडी तातूंत भितर गेली आणि हांगा ह्या गांवकऱ्यांची जागा आसा. ह्या गांवकऱ्यांची जागा स्वताची जागा आसा ती एक जालीच, पूण ह्या गांवांत भितर म्हाका दिसता पुर्तुगीज काळान पसून जाणी फॉरेस्ट म्हणजे सरकाराच्या जाग्याचेर एन्क्रोचमेंट आशिल्लो त्या काळान भितर. पूण स्वतंत्र जाले नंतर भाऊसाहेब बांदोडकरान एक निर्णय घेतलो की कुमेरी कल्टिवेशन आसलें किंवा तांकां ह्यो सरकारी जमनी बहाल केल्यो. ही जी ऑर्डर आसा ती तुजे बापायचें नांव कितें? भिकू गांवकर. एक डॉक्युमेंट म्हजे कडेन आसा. 1968 ताका फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ही लँड ताका सनद ही दिली की ताका कल्टिवेशन केल्लें ताजी प्रोडक्शन आशिल्ली ती जमीन ताका दिली. ताजे नंतर 1990 परत एक फावटी ऑर्डरय जाली. ताजे नंतर तांकां प्लॅन दिलो, डिमार्केट करून दिलो आणि ताजे नंतर आतां म्हाका दिसता की 40-50 वर्सां ती तांच्या पोझिशनान आसा. 50-60 वर्सां पोझिशनान आसा आणि आयज अकस्मात फॉरेस्ट डिपार्टमेंट येता आणि ह्या जमनीचेर तांकां तातूंतल्यान भायर काडटा आणि स्वताचें कंपाऊंड बांदता. आणि हे कंपाऊंड बांदता आसतना इलिगली कोणाक आयकना. म्हणजे ह्या गांवकऱ्याच्या अधिकाराचेर हें अति अक्रमण आसा. गांवकऱ्यांनी तांकां सांगलें वैयक्तीकरित्या किंवा सगळ्यांनी येवन सांगलें की तुमी बांदनाकात हांगा आणि आमचे पयलीं सेटल करात, डॉक्युमेंट तपासात. ह्या खातीरच हांव फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या मिनिस्टरा कडेनय मागतलों आनीक हांव आतां मुद्दाम जावन सायट इन्स्पेक्शन करपाक आयिल्लो. सायट इन्स्पेक्शन केले शिवाय वस्तुस्थिती कळ्ळे शिवाय आमी कोणाक एडवायज करपा नाका. म्हणूनच हे सादारण सगळे गांवकऱ्यांक हांगा म्हाका दिसता 1968 म्हणजेच 50-60 वर्सां ती तांच्या पोझिशनान आसा. म्हणजे पुर्तुगीज कालीन पसून तांच्या पोझिशनान आसा. त्यो जमनी आयज फॉरेस्ट सुपर एक्टिवेट जाल्ले आसा आणि तांच्या हाजे जमनीचेर आपले परत एक फावटी सत्ता गाजोवपाक सोदता. आणि तांणी एक टेंडर काडलो, कॉन्ट्रॅक्ट केलो आणि कॉन्ट्रॅक्टर येता आणि हांगा तांच्या गांवांत भितर फूट घालून हें पळय घर आसा तें घर दुसरे वटच्यान पडटा आणि ते घाटांनी हें घालतात, कंपाऊंड घालतात, फेन्सिंग घालतात. हें बरोबर न्ही. म्हणून माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन आतां हांव उलोवणी करतलो की अशा भागांनी संवेदनशील आसा. आमची एसटी भाव आसात, ट्रायबल लोक जांचे आमी तांकां भूमिपुत्र म्हणटात, ह्या भूमिपुत्राचेरय अत्याचार करपा खातीर आयज परत एक फावटी आयल्या. आमी जायते प्रयत्न करताले की दापोडे गांवांत भितर रस्तो हाडपाक. दुसरी एक खंयची धनगर कम्युनिटी आसा तांकां रस्त्या खातीर आमी केल्ले. तो रस्तो आमचो टेंडर जावनय फॉरेस्टान काडून उडयलो. सगळे जी खडी आनी कितें घाले ते भरून व्हेले. त्या वेळारय गांवकरी वोगी रावले. पूण आतां हे तांच्या गांवांत भितर सोडून घरान घर डिवायड करपाचो जो फॉरेस्टाचो प्रयत्न आसा तो आमी सफल जावपाक दिवचे ना. ही जमीन आमी 1968 सालाकून बघता आणि जेन्ना पळय हें आड बांदलो. हांव कितें म्हणटा, आड तुमी असो बांदनाका, तुमी आड तो वयल्या बांदा. हें तुमकां पयलीं सांगलें हांवें पयलीं. आडो तुमी हो वयल्यान बांदा, हे आमगे प्रॉपर्टी बांदनाका, ही जमीन सोडा. तो मागीर कितें म्हणलो, म्हाका म्हणून लागलो तुमगे वय मोडली तेणी म्हागेली वय मोडली. हांवें ताका कितें सांगलें, वय ही बाबा हे कॉम्पिटिशन हांवें केलां, ती वय मोडपाचें डेंजर आहा. तेन्ना तूं हे वय मोडनाका म्हणटा हो म्हाका चॅप कितें सांगूंक लागलो, तुवें अशें कितें हांवें कितें काडून दाखयली कॉपी. 1968 सालान म्हाका ही जमीन दिली आहा तेणी. तेन्ना हांवें तेन्ना ताका सांगलें, मागीर ऑर्डर दिली तेणी. ऑर्डर तुवें आनी कितें ऑर्डर, आमचे कलेक्टर म्हाका ऑर्डर दिली आहा. ती ऑर्डर तेणी पळयली आनी ही मात सांबाळून दवर म्हणटा म्हाका. हे करना ती कोणी चेपीन सांग म्हाका ऑर्डर ही सांबाळून दवर. आनी मागीर आड बांदपाक कमी पयलीं केलो तेणी आड बांदपाक. मागीर हांगच्यान स्टार्ट कर. ती गव्हर्नमेंट ती बांदली म्हणून तुमकां प्रॉब्लेम काय ना. ती फॉरेस्टाची आसा. पूण हे जे प्लॉट आसा ही थोडी जमीन तुमची आसा आणि थोडी तुमकां 50-60 वर्सां पयलीं दिल्ली. कितले लोक हांगा आतां? 9 जाणांचे जमीन मरे तुका 1968 सालान दिल्ली. भाऊसाहेब बांदोडकर आसा तेन्ना तो पयला गोंयचो तेन्ना मुख्यमंत्री तो तेन्ना 68 सालान. हे आतां काय ना हे जमनी कमीत कमी 57-58 वर्सां कितें जाता. 58 वर्सां जाता जमनी. अतो जाल्यार तो हो कितें म्हळ्यार आमी कितें करया आतां. मागीर तो म्हळ्यार आमकां बाकीचे ऑफर तुमकां आपोवन हाडटा. तिका सांगलें हांवें ताका तुका बाकीचें म्हणलें काय ना. आनी हांव एकटा ना, म्हाका सुकाटालो. तेणे म्हाका आपोवन हाडलो आनी म्हळ्यार बाकीचें नाका म्हणलो.
तुजी नाव मरे ही ऑर्डर हांवें ताका दाखयली आनी तो म्हळ्यार मागीर आड काय नाही तुवें कंपाऊंड केला तुका म्हळ्यार भितर उरता म्हळ्यार अशें वय केलें कंपाऊंड बेश्टें वय मागीर हे बॉन्ड ही आतां बॉन्ड जालें ना हे साऱ्या ताका डोजर लावपा ताका डोजर लायता म्हळ्यार डोजर लावन वळत म्हळ्यार नाल्यार मागीर तुका भितर पडटा म्हळ्यार हांवें मागीर दवर भितर हांव कांताला मनीस म्हणलें तूं भितर दवरता जाल्यार दवर म्हाका सो आता ह्यो ज्यो तुम्ही आता पळय 1968 68 दिली म्हणटा पळय न्ही तितून भितर तुम्ही फ्रूट काढले आसा ह्यो सगळे काजू तुम्ही हाजे काजू ते आपल्या भितर घेवपा पळयता फॉरेस्ट ह्यो काजू सादारण ह्यो जाणटे काजू आसा थोडी मेले आसा त्यांचं सर्वे नंबर याची वयर आसा आमच्या प्लॉटाच्या काजूच्या फॉरेस्टाचो सर्वे नंबर वयर आता हे तुमची प्रॉपर्टीन येवन हे प्रॉपर्टी आमगेली आणि हे आपल्या मॅच 76 दिले ते 76 कितें दिल्या म्हळ्यार कितें आसा तुका हे हांगच्यान तुका फॉरेस्ट लागले ही प्रायव्हेट जमीन ही प्रायव्हेट जमीन हितू बारी अजून तुमकां परत मागीर 11 मे दिल्या आणि 11 मेता भितर तुम्ही काजू काढलेले आसा. काढल्या पयलीं हय 68 सालां पळय ही जमीन 68 सालां दिल्ली काजू काडल्या 68 सालां म्हणजे कायदेशीर स्वरूपान तुमकां 68 सालां पयलीं ही जमीन तुमच्या नांवार करून दिल्ली सरकारान. 83 त्यांनी आमकां सनद दिली 83 सनद दिली. 83 त्यांनी 68 तुमका एक डॉक्युमेंट करून दिलो दिलो पयशे आमके काय ना मागीर त्या पयशे कॉपी आसतली पयशे भरल्या तेन्ना पयशे पयले पावता आणि हो प्लॅनय काढून दिलो आणि आता हे पयशे भरलेले चलनय आसा 1990 हे चलन म्हणजे आता हे 90 धरली जर जाय जाल्यार ही जाले 35 वर्सां 35 वर्सां पयलीं तुम्ही चलनय भरलेले आसा थोड्यांनी 73 भरला प्लॅन दिला आता ह्या प्लॅनान भितर तुमच्या दिल्ले त्या जाग्या भितर तो आड काडटा आमी कित्याक लागून आयल्या ते भाटी गांवान भितर दापोडे हो गांव आसा विलेज पंचायत भाटी दापोडे गांवान भितर 1968 भितर ड्युरिंग दी फर्स्ट दयानंद बांदोडकर जेन्ना फर्स्ट चीफ मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना पोर्तुगीज तेंपार सावन ते जागे घेताले गव्हर्मेंट लँड एनक्रोच बाय दीस इन 1968 तांकां कांय डॉक्युमेंट मेळ्ळे की ते त्या वेळार कुमेरी कल्टिवेशन कितें म्हणटाले अँड दॅट पोर्शन ऑफ प्लॉट वॉज गिवन टू देम. आतां हे 9 जाण आसा दापोडे गांवान भितर आनी तांचे कडेन लँड होल्डिंग आसा फॉर लास्ट 58 इयर्स दे आर कल्टिवेटिंग लिगली. ताचे पयलीं तांचे आजे पणजे करताले ते ताची जमीन आसा एन्सेस्ट्रल प्रॉपर्टी तातूंत भितर इट वॉज अंडर दी गव्हर्मेंट सर्वे हाजेर गव्हर्मेंटान भितर आशिल्ली. Then in 1968, the document केलो तांकां दिलो. In 1983, some of them got the sanad also. At least from 1983 onwards, they are rightfully in possession of that. 1968 चे डॉक्युमेंट आसा ते आसात आणि तांचे कडेन हे पेपर्स आसा जीर्ण जाल्ले पेपर तांचे कडेन आसा ते सांबाळून दवरल्या तांणी ताचेर तांचो हेय आसा की पोर्शन दिल्लें. आतां तुका पळयलें जर जाय दीस वॉज इश्यूड इन somewhere in 1983, 88, वो 26/7/1988 वो एक डॉक्युमेंट आजो अशे सिरीज ऑफ डॉक्युमेंट्स तांचे कडेन तांणी केल्ले आसा ते 17th day of December 1983 तांकां परत एक फावटी दिल्ले आसा हे लेटर 1968 कन्फर्मिंग that the land is in possession with this. So when they have a chronological order of all the documents, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट एज ऑफ टुडे ऑन दीस डेट तातूंत भितर वता आनी तांच्या त्या विलेजीन आडव्या घरा बेरो एक सायडीन दुसरे सायडीन पोजिशन करून एक स्ट्रॉंग कंपाऊंड वॉल घालता 1 मीटर विडथाची वयर सादारण ते 1.5 मीटर वयर ती कंपाऊंड वॉल घालता डिवायडींग दी विलेज हाऊजीस थिंग. आय फील दॅट ही मुस्तीपणी आसा फॉरेस्टाची. तांणी गांवांत भितर येता आसतना तांणी परत एक फावटी पळोवपाक जाय हे पेपर घेवन गेले जर जाय जाल्यार ते तांकां आयकना ते म्हणटा कोर्टांतल्यान येवन. आतां हे लोक कोर्टान कित्याक लागून वचपाचे कोणी मस्तीपण करतलो कोणी येतलो ती कंपाऊंड वॉल घालतलो कोर्टान वच म्हणटलो. म्हजी एक रिक्वेस्ट आसा कलेक्टर डेप्युटी कलेक्टर ना आय स्पोक टू कलेक्टर ऑल्सो साऊथ अँड नाव दे हॅव टू टेक अप दीस इशू कळ्ळें. आय थिंक कलेक्टर साऊथ इज ऑल्सो अ कलेक्टर ऑफ कुशावती.
So you take up this matter, verify the documents and see that they are not troubled. आणि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट यू हॅव टू आपोवन हाडून तांचे कितें हें आसा पेपर्स आसा आनी ह्यांची व्हॅलिडिटी कितें अँड ऑल ऑफ सडन ते गांवांत भितर अशें हें कित्याक करतात कितें जातलें मागीर गांवांत भितर सगळो गांव एक जातलो फॉरेस्ट एक वटेन उरतले आनी लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन क्रिएट जातलें टुडे आय हॅव विजिटेड दीस विलेज आनी तांचे सगळ्यांचे पयलें हांवें बाउंड्री पळयल्यो एज पर माय इन्फॉर्मेशन दे हॅव दीस लँड इन पोजेशन फॉर over 68 years, no, 58, minimum 58 years, where I can find it from the document. Before that, since they were in possession, then government had given them. So minimum 58 years of possession from the records, and as forest within Kolkata. Every time we face similar problems in all the villages, and this is happening for the last 3 years because forest इतके ॲडमंट आसात तांच्या भुमिकेचेर दे नेवर गो गेट दी पेपर्स खंयचेच पेपर्स कसलेच काय नासतना खंय रस्ते हाडोवपाचे खंय कोणाचे वाटा हाडोवपाचे खंय गांवांत भितर कंपाऊंड भुरग्यां घालपाचें हें काम करतात सो बेटर टू कॉल दी कन्सर्न कोण फॉरेस्टाचे आसा आनी रिजॉल्व दीस इश्यू बिफोर इट टेक्स वायल्ड टर्न या ते पळयात Okay, this is Vitai Ganesh Gaonkar, inhabitant of district hereby accept the right of occupation of the land comprised survey number 76/1A in village of Kurdi in the Sangam Taluka of Goa district, and I pray that my name is entered in the government records as the occupant of the said land. This said land has been granted to him in perpetuity of on the 17th day December 1983. This form of agreement Atul Bidar land is granted in occupancy right under the rule 17 or rule 19 of the Goa Daman and Diu land revenue disposal of government land rules 1971. या रुल्सांच्या प्रमाणे त्यांना तांकां ही लँड ग्रांट केल्ली आसा सो वेन दे हॅव अ क्लियर डॉक्युमेंट फॉरेस्ट पीपल गो देर अँड क्रिएट दिस काइंड ऑफ सिच्युएशन इट इज व्हेरी डिस्टर्बिंग सिनेरियो देर ऑल द विलेजेस राईट फ्रॉम मॉर्निंग दे वर देर दे कॉल्ड मी आणि हांवें इन्स्पेक्ट केलें आसा बिफोर इट इज टेकिंग अगली दे शूड नॉट टेक अगली स्टेप्स जस्ट सी दॅट लॉ अँड ऑर्डर इज मेंटेन देर and forest people should not encroach upon the local land. तुम्ही पळयतात GNH. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु। अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद। कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु। शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी। पंचामृता खाओ, हेल्थी जियो।